देवदूताची कृत्या 3रो वर्ष एक थोडी ओळी एक दीस पेद्रू आणि जुआंव दनपरांत 3 वरां जातालीं त्या मागण्याक जाताले त्या मागण्याक देवळांत वयता तो हळू जल्मांत सुटून बसलेल्या एकल्याक घेवन व्हरताले देवळांत तेणे लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दरवाटो म्हणटा त्या दरवाट्या सरशी दिसपट्टेन ताका हात घेवन दवरतात पेद्रू आनी जुआंव देवळांत वयत सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली पेद्रू आनी जुआंव दोगी ताकाच पळोवंक लागले उपरांत आमकां पळयात म्हूण पेद्रून ताका म्हळें पूण तो थोडो आपणाक कांय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाठारांत तांकांच पळोवंक पडलो ते जुआंव पेद्रून ताका म्हळें रुपया आनी भंगार म्हज्या लागीं ना पूण जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दितां आमी सगळे म्हणया जें कितें म्हज्या लागीं आसा नजरेत जेजूच्या क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी सर पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका पळयलो तक्षणच ताच्या पांयाच्या पावलांक आनी गांठीक बोळ आयले तो सटकन उठून उबो रावलो आनी सोडूंक लागलो उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगता देवळांत भितर सरलो तो चलता आनी देवाक वर्णीता तें सगळ्यांनी पळयलें देवळाच्या सुंदर दरवाट्यार सरशी बसतालो तो भिकारी हस म्हणून लोक ताका वळखतालो ताका घडलें तें पळोवन ते सरले आनी ताच्या हातून जालें मागणें करी सगळीं शोभा आराधनांत सगळींचें सत्य परत साठोवंक तुवें आमकां पळोव केली आनी अशें तुजें उतार नियाळतना तेच ते सगळींचें सत्य आमच्या तें काम करूंक तूं आमकां सलय म्हणून मागता आमच्या सुमेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी वाचले ह्या उतरा भागांत सलमोनचें तेंप आमकां दिसता Solomon is renewed now तें नवीकरीत केलां आनी थंयसर दोग जण मागण्या घेवचें आमकां दिसतात आनी तशेंच आनी एकल्याक थंय उखल हाडटात आनी त्या उखल हाडल्याक सुंदर दरवाटो फुडले कडेन ब्युटिफूल गेट थंयसर त्या जाग्यार ताका दवरतात आनी त्या जाग्यार तो आसनासतना हे दोग जण ताच्या मुखल्यान वेता तें तो पळयता आनी तो ताकाच पळोवन आसता अशें आसतना ही दृश्य आमच्या मुखार आसतना हे दोग जण तो येतलो थंयसर हे ताका पळोवन आसात पूण ते म्हणटात कितें तूं खंयसर पळोवन चालून निसर तूं आमकां पळय कित्याक ताच्या मदीं कितें आसलें भीक माग मागचें दुसरें कसलें ना तुवें पळोवचो एक जागो आसा तो तुका हांवें दाखयलो तुवें घेवची एक विशय आसा ती तुवें घेवचो त्या खातीर पवित्र आत्म्यान बरयले लोक आनी थंयसर त्या सलमोनच्या त्या देवळांत थंय जी कितें सतत आसली ती आतां ना आनी ती कसली सकत आसली थंयसर जे कितें वयर आसा तें देवाक नीज देवाची बसका देवाचें सिंहासन जाका आमी सत म्हणटा ताचेंच एक प्रतिरूप त्या देवळांत आसलें आनी तेंच तें कितें वयर आसा ताचें एक रूप प्राकृतीक रितीन प्रतवय ते म्हणटा त्या लोकां खातीर आसा जंय म्हणून पयशेक ताणें चलोवन त्या प्रमाणे एक्झॅक्ट
पत्रिका पिक्चर म्हूण येता आमी ते कशें आसलें ताचें सुद्दां खूब तशें ते देवाळ मांडून हाडले. पूण आतां हे दोग जाण त्या टेंपलाक वता आसतना आमी म्हणले बरें थंय सकत कित्याक ना त्या टेंपलाक जावं पुरो त्या तोंड्याक काडलेल्यांनी चिंतलें आसतलें थंयसर सकत आसा देखून ह्या तोंड्याक भीक मागले आशिर्वाद येयला वाजय कित्याक हर एक लोक थंय आशिर्वाद घेता हर एक लोक थंय बरें म्हणा जाय म्हणून येता हर एक लोक थंय देवाचें आराधन करी जाय म्हणून येता. पूण ह्या वक्तार ह्या घडये हे दोग जाण थंय पावल्ल्या त्या वातावरणांत येत थंयसर तांणी अपेक्षिल्ली सकत नातली कित्याक सकत आसलो तो जागो आतां देवाच्या लोकां खातीर उक्तो जालो. हेवन वॉज ओपन आनी तशें जाल्ल्यान जी कितें तें आसलें रूप तें चित्रण तें बरें रूप जावन मात कुठले शिवाय जें कितें रूप आसलें ताचें नीस पावन सगळ्या लोकांक पळोवचे खातीर सर्ग रूप जालो. देवाळाचो पडदो दिल्लो त्या देवाळाक पडदो नासलो आनी तशें आसतना ते एक दृश्य ह्या दोगांच्या काळजांत आसलें मात्र न्ही तांचे भितरय ती सकत आसली. ती सगळी सकत कित्याक ते पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसलें. आज आमी उतर आयकत आसता आमी सगळे पळयलो लोक देवाचें मंदीर जावन वता लोक देवाचे तोपे आनी तशें जाल्यान त्या दोगां लागीं आसलें कितें तें आमच्या लागीं आसा आनी जशें तें तांचे कडेन आसा तें घेवन त्या दिसा देवा खंयच्या रितीन तें स्पंदन जातालें त्याच रितीन स्पंदन जावन देवाचो आत्मा आमकां आयसलयता. देखून तें देवाचें मंदीर जाल्लें मात्र न्ही देवाच्या आत्म्यान तें भरलें देखून आमी देवाचें मंदीर जाल्लें आमी आमच्या ज्ञाना कडयां आमच्या उडासा कडयां आमचे अनुभव जो कितें म्हणून नियाळ करया आनी तें जाल्यार आमकां समजता की जे ते लोक थंयसर पळोवन आसले जावन आसले दिवन आसले तें सगळें आसा तशें आमचे कडेन आसा. आनी तशें जाल्यार ते लोक त्या भिकाऱ्याक त्या तोट्याक म्हणटात कितें म्हणून ते बरी पवित्र आत्म्याची आयदनां जावन आसले मात न्ही ते कृपेचे आयदनां जावन आसले. तशें जाल्यार आमी आज कृपेन भरून कृपा आमच्या ती लाभले जावन कृपेन बरो जेसू आमकां कृपा लाभल्या आनी अशें जाल्यार कृपेन कृपा लाभल्या आमी हें उदाहरण नियाळटा आसतना ते सगळींचें तें दृश्य आमच्या मुखार आसून आमी आसून नियाळ करतले. तो थंयसर कांय कुणी भीक माळात की म्हणून तांकांच पळोवन आसलो. He was staring at them, he was looking at them with some intention, that is कितें म्हणून मेळटा म्हणल्या खातीर. आनी थंयसर त्या देवाळाक येयलो लोक तशें चिंतूंक आसा पळो देवाक हांव कितें म्हणून मेळटा कित्याक तो मागण्याचो वेळ आनी हो मागण्याचो वेळ ह्या दोगांक आतां आमचें मागणें कशें आसलें ते जाणां त्या टेंपलांत आतां बंदर जालां तें टेंपल. इट्स अ डेजर्ट प्लेस because there is no presence of God. Earlier symbolically he was present. Now no more presence. अशें आसतना ते मागण्याक म्हणून आयले म्हणून हांगासर पळयता लोक आनी तो 3 वरांचो वेळ मागण्याचो आनी ते थंयसर मागण्याक आयल्यात. आनी जर तर ते मागण्याक म्हणून दुसरे कडेन बसले जाल्यार तांकां हांगासर आयिल्लो लोक जांचे खातीर तांकां ताणें उबे केलां अपोस्तलान सुवाता दिवंक ते तांकां लाभ दिनात. देखून खंय मागणें जाता खंय देवाच्या उताराचे तांकां गिन्यान या अर्थ समजूंक देव चलयता थंयसर ते आमी खंडीत जावन देवाचेर समाधान आसाव म्हूण दाखोवचे खातीर ते त्या मागण्याच्या वेळार थंयसर केले. तर आमी आमच्या मावलाक पळयत आसतना सुण्याची रूस तांकां आनी लागूनांतल्यान पळयतना आमची दिश्टी एका लेखाची कशी जाय ती म्हणून आमी हांगा जावन पळोवंक येता. तेंच्या स्थितींत थंय कितें येतात हांगा कितें येता तुमच्या शिवाय आमी उद्देश खूब कितें वचना पूण उद्देश दुसरो पवित्र
ताच्या काही मरणाच्या वेळार आनी खंयच्या वेळार काही सकट गेल्ल्या वेळार आमी परकेच आमी वेगळेच सुरू दाखोवचे आमी तांचे बरी तांचे सांगात खंडीत ना पळय पूण खंयच्या रितीन देव आमकां उपेग करता ते उपेग करचे खातीर आमची बसका जावं दी ते उरत आसतना आमी बसून आसता फक्त पळयतना तांकां आमी आमच्या खंयच्याच रितीचे सहकार ना आमी तांकां आयकून जोडले आमीच मतींत घाल्ल्या बरें जाता देखून हे मागणें जावच्या त्या वेळार आयन वेळार चिंतून जाण जावन त्या वेळार थंयसर येतात आनी तांकां जें कितें देवा सोद तांकां सलयता दी म्हणून ते दिवचे खातीर ह्या मोठ्या मुखांत देव तांचे कडेन काम करयता तें आमी हांगासर पळयता आनी ते थोड्या मुखांत आमकां दिश्टी पडटा रुपये बंगार म्हजे लायक ना रुपये बंगार म्हळ्यार कितें आमी जे लोक रुपये बंगार म्हणटा आसतना इज टॉकिंग अबाउट सम वेल्थ इज नॉट टॉकिंग अबाउट वेल्थ ही इज टॉकिंग अबाउट मनी रुपये बंगार म्हळ्यार त्या झाडाची नाणी रुपये आनी बंगाराची नाणी आसता रुपये बंगार ना म्हणून ते दुबळे ह्या रितीन ते रुपये बंगार असल्या लक्षात उलयना आनी उलोवचें तूं कितें म्हजे कडेन सांगताय म्हळ्यार हेच म्हणून ते दिवची ती नाणी ती रुपयाची बंगाराची म्हजे कडेन ना तरी In other words, he puts forth before them who they are. कोण आमी म्हणल्या बरें तो दाखोवचे काय रुपये बंगार म्हजे कडेन ना पूण म्हजे कडेन कितें आसा तें हांव तुका दिता तुजे कडेन कितें आसा तें तुजे कडेन विचारया खंय हांव तें तुजे कडेन आसा तें कळावलें तुजे कडेन आसा कितें म्हण तूं ताचे कडेन सांगून या उलोवन आसा आनी तो तक्षण थंयसर रावाना तितलें म्हणून तो म्हणटा नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल तर तुजे कडेन कितें आसा नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाची सकत There is power in the name of Jesus. ती आमचे कडेन वेगवेगळे आसा रुपये बंगार या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाची सकत There is power in the name of Jesus. धर्मार्थ Have you paid for it? खंयचो खोटो आसा थंयसर ते गेले खोटो तांचे सरचेर येवना तुमकां आसा थंयसर जेजू आयलो तूं जेजूक सोदून गेलो न्ही जेजू तुका सोदून आयलो आनी अशें आसतना आनी इसाक वेळ ताका मेळ्ळें आमी जेजू कडेन समाज दिसता तो काम दी बरें दी बरें कर बरें कर बरें कर बरें There's nothing wrong in that. पूण देवान दिवचें तें आसा तें आमी लावेस we long for it. Yeah. If there are no spiritual blessings, what is the purpose of having earthly blessings here? There are many kind of blessings, earthly blessings. What does it profit? तशें आसतना आमकां त्या उतराक हांव देव आमकां राखण दिता की रुपये बंगार ना म्हूण ताचे कडेन म्हणे ताणें पूण ताचे कडेन आसलें ताचें ताका प्रज्ञा आसा कॉन्शियस ऑफ इट Beloved, are we conscious of what we possess? जें कितें पेद्रोन आपणायलां तें he was absolutely conscious about it. देखून ताचे ती एक भरमाची चढाई आसली ती कितें म्हळ्यार तें तो पळोवन पडटालो तें ताचे कडेन आसलें दिवंक म्हजे कडेन कितें आसा तें हांव तुका दिता तर जेजूच्या नांवाची सकत जर तर तुजे लागीं आसा
जी हांवें याद दिवची गती ताचे त्या सत्तेच्या नांवान काम देवाचे समचे गती तूने क्या कुछ ना दिया, तूने तेरे नाम का शक्ति दिया, तूने रूह को मुझ पर तो फिर कौन हूं मैं? तू गाव कोण आणि हेरांक गाव कोण? म्हणजे म्हजो देव कितें अपेक्षित ताणें म्हाका ताच्या पुत्राच्या नांवाची सकत कित्या खातीर दिलें? आमी नांव कितें क्रिस्तांव न्ही, आमी सकत आसले क्रिस्तांव आनी सकत आमचे खातीर न्ही, सकत देवाच्या राजांत आशिल्ले आमची ही सकत देवाचे राज विस्तरूनचे तशें जाल्यार एवरी बिलीवर पोसेसेस दिस पावर सोडून लाभले पुनर्स्थापन जाला रेस्टोरेशन ब्लेसिंग्स आशीर्वाद लाभला आणि I walk, you walk, we walk in victory. G comes in there. Like nothing. What do I like? एका वाटेने पेदूर दुबळो पुणे शिकलो जाऊन किंवा असलो पूण आनी एका वाटेन तो अतिग्रस्त कित्याक देवाच्या जेजूच्या नावाची सकत ताचे ती आसली incomparable wealth or riches to the riches and wealth of this world. Incomparably, no way you can compare it. We don't rejoice in our job, in our wealth, in our property, in our position, but we do rejoice as we sang. Rejoice in His name. That's an honor. Is it not about blessed privilege? Even now, forget that yoganat. We have been made the possessor of that name. Do not go back and look at your weakness. Thank God for the strength and boldness He has given you to present Himself to the world. देवाला आम्ही कशे संसारात आता दाखयचे म्हणून सुन्यान ताच्या नावाची सकत दिला देखून पेद्रो म्हणटा नजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान वचू हे नाव खंय काम येयलें ताका तो जेजू उठलो 12 वर्सां 3 वर्सां Yes, he was with Jesus Christ and he knew his name. What was his name? His name was Jesus. त्याच्या आवय आणि जुजे परत कवले करताली येसू आणि त्या नावाची पदवी म्हणून एक दिलं एवढं करू दौरले देवाने आमकां सांगले वय They don't know call him Jesus. आपण जे जेजू म्हणाले पण आम्ही आता दीपिकान जेजू म्हणतो व्यत्यास असा असं जायच You and I revere and worship the name is different than the name that they used to call him. जेजूच्या नावान म्हणल्यार No, that's not the name. That's it. आणि अशें पवित्र आत्मा पेद्रो तें नांव गुंतून दिता. You have to present this name to this lame person, crippled.
so that the power in that name will work for God's glory. नंतर म्हणले असं म्हाका कित्याक पळयतात तुमी म्हाका कित्याक पळयतात There's nothing glory for him. देखून नजरेताच्या येशू ख्रिस्ताच्या नावान पेद्रोचे नाव काही जावन आयलें तर पळयत तुमकां कित्याक तें नांव दिलें पेद्रो पळोवन आसलो महिमे बरीत जाल्ल्यार नांव Jesus has already ascended to heaven and he is at the right hand of God. त्या पदवेच्या त्या स्थानार आसा आनी पेद्रोचो येशू थंयसर आसा आनी पेद्रो कित्याक फाटीं नजरेताक कित्याक वता थंयसर देवाच्या उजव्याक बसून आसा महिमे बरीत जाला आनी ताणें मनाचो येसरे जावन पुरो महिमे बरीत येशूच्या नांवान glorified Jesus, whom we present, of course, we have to glorify Jesus. But you must be seeing Jesus all the time, day and night, at the right hand of God. कोणो पवित्र आत्मा कसं लेता आपण नजरेताच्या येशू ख्रिस्ताच्या नावान सम्याच्या नावान म्हणा लॉर्ड म्हणा but in the name of Jesus नजरेताच्या येशू ख्रिस्ताच्या नावान तर हे नाव कितें आसलें महिमे बरीत नाव पेद्रो दिसतालें महिमे बरीत येशू पेद्रो पळोवन आसलो पूण हे हांगासरल्या तांकां इन्क्लुडींग दिस लेम मॅन ताका तो दिसनासलो आनी त्या वेळार हो सांगता नजरेताच्या येशू क्रिस्ताच्या नांवान that is the thing that he puts into him the Holy Spirit he is the Messiah he is the Messiah नजरेताचो येशू कोण आसा पळय तोच तो क्रिस्त जेजू समाजान असले म्हणले जोशुआ म्हणजे जोशुआ देखून आता थोडे म्हणतात जेजूचें नांव जोशुआ म्हणटा बट वी हॅव टू नाव कन्सिडर दिस नेम द नेम ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट फॉर आवर ओन एडिफिकेशन एंड ब्लेसिंग एंड फॉर द ब्लेसिंग ऑफ द पीपल कोण आमच्या भोंवतणी आसत तांचे खातीर अशें आसता आसतना हे नाव नजरेताचें नांव कित्याक पवित्र मोताचें करना पवित्र करना अडयता कित्याक म्हणून आमी समजूं येता कित्याक कसो पवित्र आत्मा आमकां हे उतार दिवन आसा हे नांवाचेर धिक्कार पडलो हे नांव तिरस्कार जाल्लें हे नांव कुसायल्या जेजूचें आनी अशें जाल्ल्यान आतां त्या नांवाची सकत पेद्रोक देवान लाभयले तर त्या नांवाची सकत ती सकत आमकां दिवचे खातीर म्हणजे सर्गीय आसा तें आशिर्वाद आमकां लाभचे खातीर तो सर्ग आमी पळोवचे खातीर आनी सर्गीच्या देवाक टू नो गॉड पळोवचे खातीर देवाचो मनीस जावन येवन देवाचो पुत्र ताणें त्या क्रुसाक वचतय पडलें आनी देवाक भेटाचें जाल्ले हरण्याच्यान कुसायले जेजू पळयलेच यू कॅनॉट प्रेझेंट हिम द वन हू इज एट द राइट हैंड ऑफ गॉड टू समवन यू प्रीच क्राइस्ट बट यू हैव टू प्रीच क्राइस्ट क्रुसिफाइड प्रेझेंट द वन हू वॉज क्रुसिफाइड फॉर युअर सिन्स त्या जेजूक आमी दाखोवंक दिवंक आसा देखून तो म्हणटा नजरेताच्या येशू ख्रिस्ताच्या नांवान सो यू एंड आय हॅव दॅट पॉवर इन द नेम ऑफ द वन हू डायड फॉर यू एंड मी वी हॅव दॅट पॉवर इन दॅट नेम आनी त्या नांवान आमी आज सांगता भेटल्या त्या नांवानच हे सगळीचे उतार आमी आयकता त्या नांवानच आमकां नव्यान जल्मल्ल्याक जीव भरून येता
सगळेच. आणि असे असताना त्याचे मरण कसं जाते असे रिबेलियन एकटे बाईट्स आणि दंगेखोरात उठतात तसे असलेल्या लजेचे मरण slaves or other criminals they were being crucified. तसं ध्यान असले लजेचे मॉर लजेचे you know why it is लजेचे मॉर म्हणून त्याने घेतले जाल्ल्या ह्या नांवान आशिल्ली सकत आमकां आज क्रिश्चन रितीन मेळ्ळ्या म्हणून आमी पळयता. तेदून त्याच वाट्याक नजरेंत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उजवो हात दिवंक उठयलो. When I was just going through this study, उजवो हात दिवंक त्या बरयलो तुम्ही हाताक उठयलो न्ही हात दिवन उठयलो. पूण हांवें said why he is so particular in writing that he stretched out his right hand and helped him to rise. जेजून जे रसाच्या द्वेग उठयल्लें आसा ते दुरासत जाता. जे रसाच्या द्वेग जेजू ते मेल्ल्या वेळार पिडेत असले तो पावतना मोडटा आनी मोडले कडेन तो जेजू हात दिवन उठयता म्हणून बरयलो थंयसर हेचो लुक्स आसता हात दिवन उठयलो ते उजवो हात म्हणून पूण ते धरून पळयना आसतालें जेजू उजवो हात आनी हांगासर हे उजवो हात दावप म्हणून विशेष आसा संगती आसात म्हणून आमी मती करचे नाका. पूण हांगासर तो जेजून उजवो हात म्हणून आनी उजवो हात दिलो म्हणून न्ही पूण त्या उजव्या हातान तो उठयता म्हणून हांगा बरें मागिता पडलें ह्या खातीर आमी हेर एका उजवो हात तुमकां रडटा. बट वाय सिंपली हातान येत आसता. Is there something to learn for us? I don't know. I have to just wait upon the Lord and understand. Every blessing is position for the right. Every power is on the right. ताका ताच्या उजव्याक बसयता. Think of this. देवान कित्याक ताका वयर वेलो आनी ताच्या उजव्याक बसयलो म्हणटाना देवाक लेफ्ट देवाक राईट आसा म्हणून ना आमकां वखद आसा. देवाक बसला आनी ताच्या राईटाक आसा म्हणल्यार अर्थ न्ही. Can you imagine God having right and left? The right left is gazna. Doesn't need a place as such. It's all spiritual, earthly. It is earthly, physical. You need a place to stand. But here's a place, of course, spiritual place. It's a place, no doubt about it. But the Shastra, त्याच्या उजव्या पायार भोदवेच्या जाग्यार बसयता आनी ताणें दिल्ली पदवी म्हज्या उजव्या हातान काम करता. कोणाकी मायक हातान एका हातान मायक काडून उडयलें दुसऱ्या हातान माथ्यार हात दवरचो न्ही हे पळयलो हांवें. Is there nothing wrong? I don't know, but hold the mic on the left hand and pray with it. To lift his own bro, हातान उजव्या हातान because it is scripture. It is scripture. त्यामुळे आमचे जाप ना पूण वय पदवी उजव्या अशें आसता आसतना भोवतान घेताले लेफ्टाक आसता आमचे नेमात. We insist like sometimes the right should be at the left because the family right authority is on the right of the कोणी त्यांच्या प्रॉक्या नाही. सो अशें आसता आसतना ताणें ते धरून हात दिवन ताका उखल्लो आनी हाचो परिणाम कितें ताचो परिणाम कितें म्हळ्यार थंयसर सगळे ते धार्मीक आनी हेर बेदरूचे रूप राखले विरोध जाले. कित्याक ताणेंच ह्या नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताक न्ही क्रिस्त म्हणून देव म्हणून ह्या नजरेताच्या जेजूक ताणेंच त्या अनुभवत्यांकडे दिवन क्रुसायलो आनी तशें जाल्यान त्या तांणी कंडेम केल्ल्या त्या मनशाक आनी त्या नांवाक ते नांव बिकॉज ऑन दोज डेज द नेम meant or names means something. Yes. नांवांत वस्तू एक गौरव या अदरवायज कितें आसा तें आसा थंयसर बिकॉज एवरी नेम हॅड अ मीनिंग
त्याप्रमाणे असताना या नावान तू म्हणताय त्या नावाच्या त्या पुरुषाक आम्ही ताच्या त्या कितें आमी लेखलें आनी ताचेर मांडलें फिर्याद त्याच्या प्रमाणे आमी ताका कुसायला आनी तूं ह्या नांवान ताका तूं करता म्हणटा आसतना ताचेर सगळे उपराडले आनी ताच्या उपरांत कितें जालें आमी मुखार वचून आमी समजून घेवया की आतां त्या नांवान आसली सकत दॅट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस त्या नांवांत आसली सकत नासरताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत आसली सकत महिमेभूत जाल्ल्या देवाक पळोवन महिमेभूत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक पळोवन आमी ती सकत घेता आमकां मेळटा पूण ती नांवांत आसा ताच्या त्या संवसारांत उर्सार केल्ल्या त्या जेजूच्या नांवांत आसा ती सकत आमी वापरता आनी ती सकत जर तर म्हाका लाभल्या जाल्यार आमकां लाभल्या जाल्यार वी हॅव टू बी कॉन्शियस ऑफ इट वी शूड जस्ट सिम्पली बिलीव करचें न्ही ते वाचें ना त्या बुकांत घाललें आय ऑल्सो स्टडी लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम द वर्ड ऑफ गॉड एंड इट रिमेन्स एज अ स्टडी जावन रावता knowledge जावन रावता many things I know. To ask people ask questions, some replies I have, no doubt. मग तुला म्हणजे नीट कळत होत असले समजलं पण तुका कोत असले तुवें जाणून जालें तुवें पात केलें तें सत्य तुज्या काळजांत आसा जाय otherwise it has no of any profit to you or me. Do we have that word, the word of truth? John 17:17 word of truth. तो आमच्या काळजांत कितें आसा जाल्यार that truth is everything, all things, and God himself. ते सत कोण जावन आसा देवच ते सत सर्वेस तो सत आनी तशेंच म्हळ्यार आमी आज गायतल्यान कितें म्हळ्यार तुजो सांगत सत why तुजो सांगत he himself is everything that is heaven. तो कितें आसा जेजू तोच तो सगळो सर्व म्हणटा आमी तोच तो ना तर सगळें आसा. Can you imagine anything without Jesus Christ? Heaven sans Jesus Christ. Jesus Christ नासतना आमकां सर्व म्हणलो जागो आसा री तर मोगाच्या आमी आतां जाणा जावन this is important that what we have been going through is that we are coming to a place in the word of God is that हे सत हे आशीर्वाद हे नावाची सकत यस हे सत हे आशीर्वाद आणि ह्या नावाची सकत द पॉवर इन द नेम ऑफ जीसस तुझे मुझे भितर आसा ते असं जैले असं ते तर ते नाव चड नाव प्रसवरते चड नाव प्रस सत्तेचे चड whatever power that is on the earth through various ways to the means that God provided, of course earthly man has put to so many things ताकाच वाईट करच्या खातीर मनशाक मनीस दिवशी मारच्या खातीर तो सतत नाना तरेची उपयोग करत आसा पूण ही सकत त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाची सकत तुका म्हाका ताणें दिल्या जाल्यार ही सकत गेल्ली आसो वेदर वता आसतना येता आसतना सकत आसलो म्हणून हांव जाणा जाता जाल्यार देवाक महिमा जाता. Because you are acknowledging for the glory of God that you are the possessor of that, not merely name, power of that name. त्या नावाची सकत तुझ्या लागीं आसा तूं ग्रस्त incomparably you are rich. आनी ती कशी आयला सकत येवंक आमकां देवान दिल्लें आसा तो हांव सांगता Ephesians chapter 1 verse 3 कितें म्हूण सांगता क्रिस्तांनी आमकां आसा त्या एकवटान सगळी सर्व विगतींनी आमचे वयर वचून तांणी आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात. ती सगळे ट्रान्सलेशन सारकें ना कित्याक म्हळ्यार आमचे वयर वचून म्हणलें ना आनी भरलो म्हणलें ना. ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಬಳಿದ ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿರುವ ಸಕಲ ಆತ್ಮೀಯ ವರಗಳನ್ನು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿದ್ದಾನೆ. ಪರಲೋಕದ ಸಕಲ ಆತ್ಮೀಯ ವರಗಳನ್ನು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿದ್ದಾನೆ. कोंबड्यांक कशें आसा आमकां ताणें भरलां आनी आमकां ताणें वतलां आशिर्वाद वतल्यान. Beloved, it's not for वतलांनी
आमकां ताणें अनपुरेशी जालें म्हळ्यार ही हॅज फेवर्ड अस विथ दीस ब्लेसिंग. ही हॅज फेवर्ड. पूण हे पळयलें आंजान हायली फेवर्ड. पूण आमच्या भाशेंत ताणें कुरपेन बरलेलें म्हणटा. ही डिडंट से कुरपेन बरलेलें. ताणें सांगलें हायली फेवर्ड. कृपा लाभिल्ली. तशेंच आमकां कृपा कितें जाल्यार वचोंक ना, तुमचेर आशिर्वाद भरूंक ना, आमकां फेवर्ड. सो इट इज फॉर अस टू दोनी हातांनी उपकारीपणान काळजान तें घेवंक बाय फेथ आमी ती आशिर्वाद आमी कशी घेता. This because of the name of Jesus Christ, because of His name, and His name filled the place called heaven. The name is filled the believer's heart. The name is filled the vicinity and the place where the church goes and meets. खंयसर सभा आसा तो जागो त्या सत्तेर भरला. कित्याक सभा म्हणल्यार जाग्यार मात्र उजवाड आसा. आनी उजवाड म्हळ्यार देव मात, संत म्हळ्यार देव मात, जीव म्हळ्यार देव मात. हे सगळें आसचें क्रिस्ताच्या सभेंत. आनी त्या वरवीं त्या सभेचो तूं जाल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका तें देवान दिलां आसता. कितें म्हणटा हांगासर? Blessed with every spiritual blessing in the heavenly places. Every spiritual blessing. I'm the recipient. I'm the beneficiary. I'm the blessed one because I have received those blessings. Maka every spiritual blessing. How many manata? Is it only one blessing or many blessings? Every spiritual blessing. Every spiritual blessing. That's the truth. He has blessed you and me with the truth. And the truth revealed unto me has shown me Jesus. त्या सतांत हांव देवाक पळयता. त्या सतांत हांव सगळें देवान म्हाका केल्लें पळयता. त्या सतांत म्हाका जीव सत ताणें मेळासो केला. सो the truth and the possessor of truth. So that's why I'm possessor of all the spiritual blessings in the heavenly places. So ही म्हाका आयली ती पुरा आशिर्वादां ती सर्व हांगा हांव घेवन आसा की ती थंयसर आसा. In the heavenly places, the blessings that are in the heavenly places, I am blessed with. तशें जाल्यार म्हजी दिश्ट थंयसर आनी त्या आशिर्वादाचो प्रभाव म्हजे थंय. I don't look to the world. I don't look to my neighbor. I don't look to my brother or sister for favor. I look to those blessings which are in the heavenly places, which God has provided for me in Jesus Christ. देवान म्हाका ताचें तें क्रिस्ताचें दिलां आनी तेंचें नांव म्हाका तें आशिर्वादां मेळटा. जेजू क्रिस्ताचें नांव. तें नांवा वरवीं म्हाका तीं आशिर्वादां सगळ्या आशिर्वादांनी ताणें म्हाका नेटल्यान त्या आशिर्वादां म्हाका लाभयल्यात म्हणून. आनी तशें जाल्यार I am possessing because I possess the name of Lord Jesus Christ. I am the possessor. I am the possessor of truth. And since I am possessor of the truth, I am the possessor of all those blessings. And how do I receive them? Is it one by one? Need not necessarily. So we are not going to measure them, count them. We are rejoicing in the every spiritual blessing that is Jesus Christ. एकच एक सोडी नसताना जे कितें तें सत्य जेजू ह्या संवसाराक हाडनायलो आनी हांव सत्य म्हणालो तो तें सत्य ताणें म्हाका मेळासो करूंक म्हणजे दिश्ट आतां थंयसर आशिल्ल्या त्या आशिर्वादांचेर आसा. आनी तशें आसतना आमी कितें करपाक आसा ह्या आशिर्वादां म्हणजे तें आसात म्हणल्यार तुजी ग्रेस्त काय पळोवन दिवया न्ही हांव देवाक घालता. I am a wealthy person because I have been blessed with those spiritual blessings. So I am on my knees to praise my Master, Lord Jesus Christ. सदांनी कळनासतना वायट बी करत आसता. त्या मोगाचें म्हाका काम ना, म्हाका हें ना, म्हाका तें ना म्हणल्याचें आमकां उणें जाता. देवान दिल्लें चड जाता. आनी तसल्या वेळार देवान आमकां कुंगो करूंक आमी देवाक करता. Help me to help you म्हणल्यार that's not the scripture though. Yes, आमी देवाक हेल्प करून देवान करूंक ना. What I mean is we will trust in the Lord. By faith we go to our
Without faith, God can do nothing. Without faith in us. तशें जाल्यार आमी देवाचेर पात येवन आसा. तर हे आशिर्वाद कशे आमी ध्यान करया. There is every spiritual blessings in your heavenly places that emanate from that name, त्या नांवांतल्यान म्हाका सर्व आशिर्वादां सर्गीची ती म्हाका how do I taste them? हांव कशें तें म्हाका ऑपरेट करता. Isn't this something precious God has given? आमकां हें सुकोवंक जाता की हें ना जावंकूच जाता की इतलें बरें आसता आसतना आमी बरी एक मागण्या घेता हांव करचें येता म्हणले विशय न्ही. आमी आमकांच पुणें करचें नाका. आमकांच देवान येतल्या रितीन ताणें फावो केला दवरला आनी तो आमकां पळोवन आसा की ताची महिमा आमचेर जावन तेरे कडेन वेचे खातीर हांवें कितें जें कितें म्हजे कडेन आसा तें हांव तुका दिता. जे कडेन म्हजे कडेन आसा जेजूचें नांव जेजूचें नांव तुजे कडेन आसा जाल्यार तुका सगळी पुरो आशिर्वादां आसा तर आनी सगळी आशिर्वादां आसल्या वरवीं जेजूचें नांव आसल्या वरवीं तूं ती आशिर्वादां हेरांक वांटताय. To the gospel. That's what Mission Sunday is for. आमी देवाक ती आशिर्वादां आसा. तर ही व्हडली पदवी आनी सकत हांगासर अपोस्टल जाल्लो पेद्रू. There is apostolic authority. ती authority आमकां आसची. But we are not talking about apostolic authority, but we are talking about apostolic authority and power. That is the power of a Christian, a believer. विश्वासाक ते कसले पदवी आनी सकत आसा. तेका विश्वास आसा ती तुजे कडेन आसा म्हजे कडेन आसा. ती सकत तुजे कडेन आसा ताका काय आमी उजवा हात घेवन उठयता तर वो उजवा हात अधिकार आसा. वो उजवा हात पदवी आसा. तुजे कडेन म्हजे कडेन तो आमकां फावो केला जाल्यार आमकां तो पदवी आसा आमकां करता. पदवेक सकतेक सरी जावन आमचे ते म्हणटा आमची ती पत्मीक गटारी केदाळा ती सोडून येता रिमेटेलायज आमचे ते सोडून येता देखून तुमी आमी कितें म्हणा जेवढा आसा ते करतात. बऱ्या अर्थीन आमी हें आयकता व्हड communion or what we receive and why we are gathered, how we are gathered, कशें आमी जमल्या कशें आमी आयकता. जेजूच्या नांवान हर एक संगीत देणें आमकां वळोन येता आनी ते हर एक संगीत देणें वळोन आयल्याची रूच येवून सुमयान सांगला म्हज्या वांगडा आसा. नांव आमी मनशां आसात आनी खरें एट द लॉर्ड्स टेबल. We are at the Lord's table. सुमयाच्या मेजार बोलतली आसा. आमकां करता सुमयाचें मेज. हें मेज आमचें. हें सुमयाचें मेज. सुमयाचें मेज मागीर सुमयाचो लोक साल्वार जाल्लो लोक ताच्या नांवान जो मनयल्ले कडेन तांचे मदेगात तो प्रसन्न आसूं आनी तांच्या भोंवतणी प्रसन्न आशिल्ले सर एकामेका एक कोटान जियो सोमयाचो बलिदानाचो उडास काडटात तेंच सोमयाचें मेज. Everyone or anyone has no right to be there. सुमयाच्या मेजा कडेन सुमयाच्या मेजा कडेन सर्वात जाल्लो लोक एक कोठार जिवंचो लोक क्रिस्ताची कूड सांगता आसूं जेजू मदेगात आसूं ताचें बलिदान ध्यान कर उडो आनी काल्स घेत आसतना त्या सुमयाक ताच्या नांवान ताच्या आशिर्वादान आनी ते म्हजे उडास आसा आमच्या खातीर ताणें केल्लें तें बलिदानाचें काम उडास करता आसतना थंयसर कितें करता म्हणून आमी देखता. कितले फावटी आमी मुखार घेतले आनी कितले फावटी ही संगत आमी आसा तशी घेवन
I tell you the authority of the word of God that who doesn't for that time particularly ख्रिस्ताचे दिसलाय ना आणि ख्रिस्त आमच्यामध्ये असा म्हणून पाहते आणि कोण भक्तांच्या एक काळात जे ना तिकडून तसा परीक्षा करा तुमचे तुम्ही परीक्षा करा as it become a routine पड़ा हुकुम करना ही हुकुम करनी तो किती मिळेल हुकुम करनी हम चीजें देखी नहीं करना हुकुम करना तुम्हें किती पडेल हुकुम करना तुझ्या मध्ये ते बस का असलो जेजू का दिसला हो लॉर्ड हॅव मर्सी आणि या रीतीने आम्ही सांगत आलेल्या वेळा व आशीर्वाद असो जागो कित्याक जेजू आमचे मदत because we sabatkan kara Islamic religion. God led us in the way in the worship to meditate on we vis-a-vis himself. Go on यहाँ आणि किती रीतीने आसामी में उड़ा सकते ले देखो ख्रिस्ता दे सभी जाचा नाम कला बेलन मुरली वो संस्कार उनका रोल संस्कार वाणी में और साक्रमेंट में What is the proof that you have been blessed with every spiritual blessing in the heavenly places? That you are partaking in the Lord's Supper, being at the Lord's table. Sumia Chemans. Bogit. Jesus kitlo परिशुद्धी कितले तरी आमकां आसा की किती पोसता त्या परिशुद्ध पोसताचेर आमी आमकां परीक्षा करा म्हणटा पावल आनी ती आमी परीक्षा करता आणि आज आयकाल्या प्रमाणे एकामेका तुमचे कितें मेळ्ळें म्हणटा आसतना I thank God because God has led us to that position because the word itself तो देव उदाहरण आमकां त्या रीतीन वचना आमकां करता आसता देखून सगळी सत कितलें आमचें तें आसा तितली आमी कृपा आसा आमची केली कृपेचो देव तो त्याच कृपा आसा but we have to sense that grace spiritually and display it externally. आमच्या भितर आमकां आसून ही कृपा कितें करता म्हळ्यार दिसाची आनी त्या कृपेक त्या आशिर्वादाक कारण ताचें नांव आनी त्या नांवाचें सकत म्हजे कडेन आसा आनी त्या नांवाच्या सक्तेन लभलें तें आशिर्वाद आसा आनी त्या आशिर्वादाक हुकूम घालून तें कृता करता आसतना तेंका सांगते देवाची सकत म्हणजे ते सांगता आसतना ओ तूं आसलो कारण सांगत सर्व तुझो सांगत तुझी सानिधी असल सर्व So that is what our experience by God's grace in us. From God's level to some extent, our worth. आम्ही कितले मोलाचे म्हणून पकडून उघडा साधन. देखून since that worth, we are not अयोग्य. ताचे बरी योग्य जाऊ आणि आमकां आशीर्वादांनी क्रिस्तांव मनीस जाले क्रिस्तांव. Not was God, we do not think of God. But the man, Jesus Christ, the Son of Man, who is also the Son of God, not also, who is the Son of God. क्या करने दिया मगरे करिया सभी जो बात काम हर करने काम देव का प्रतिशोध इका बोलतो जे तरवाचा तिसरा दिन था मी अनुभवतो और तुझी कृपा ती आम्ही साकून सांगतो तुझं मोग आम्ही काढूशी सोसायटी जाल्यार ही कृपा इका बोलतो किती म्हणले ते आम्ही समजूचे का ते नाव सर नाव प्रसवत नाव ते हांव त्या नावाचो आपणायलो जावन त्या नावाची सकत म्हणजे आज आम्ही कितें सर्व आयकले ते सर्व आशिर्वादां आनी ही सर्व त्या
आशीर्वादाने असा त्या नावावर मी म्हणले आम्ही सोबताल्या जे पेत्रून देव सारले नाव ते पवित्रात्म्या काम ती ताका लागले ते आम्ही जाण जाल्या तोच पवित्र आज आमकां उतरात चलयतात आनी उतरावर बी आमकां व्हड लावता सुम्या नांवांत नांव इतलें आमी एक सभा जावपाक समजलें सगळे तुवें कोट तुवें आसा केलो मनशाचें काम न्ही देखून तुवें कोट सांबाळून वचून आमकां करपाक जाय आनी ती करपाक तूं आमकां दिवंक जाय देखून तुवें कोट सांबाळून आनी वेच्या खातीर सभारत ह्या सगळे बचाव दवरच्या खातीर सगळं आमी त्या उजवाडा कडेन देवा लागीं हाडूं क्रिस्ता लागीं हाडूं आमकां तूं चलय म्हणून आमी मागता आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताच्या नांव कडेचे निमाणे देशां आशिर्वाद घेवया सुम्या येशू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो सहवास आनी अन्योन्यता आमच्या लागीं आतां आनी सदां काळ आसूं.